मोगाच्या बाबिणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वाचपान सरेस्पर देव निराशे जाल्ल्या इस्रायल प्रजे सांगून आसा, नवो बरवसो तांकां दिवन आसा. पळया, हांव नवो सर्ग आनी संवसार हांव रचूंक वेता. तुमच्या आदले कश्टाचे दीस परत तुमचेर येवचे नात. तुमी घरां बांदतल्यात, दाकामळो तुमी रोयतल्यात, तुमी संतोशान तुमी जियेतल्यात. हांव तुमच्या मदें आसतलो, हांवच तुमचो संतोश आनी आनंद जातलो म्हणून तांकां असलो बरवसो दिवन आसा. वैसरेस्पर देव आमकांय तशें आयल्या वेळार आमी ताचे लागीं मागल्या वेळार आमकांय तो असलोच बरवसो दिता. देवा सरसे आमी आयल्या वेळार आमकां तो आशिर्वादांनी भरता, आमच्या जिबी तो नंदन करता, सुपळ करता. देव आमच्या सांगाता असल्यार देवूच आमचो संतोश आनी आनंद जाता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजलांत आमी पळयलें, जेजू कपेर्नावाच्या सरदाराच्या पुताक बरें करता. वय हो सरदार आपलो पूत कठीण पिडेंत पडल्या वेळार जेजू लागशिल्ल्या हळ्ळेक आयल्या म्हूण आयकून जेजू सरशी येता आनी जेजू लागीं मागता. कपेर्नाव येवन आपल्या घरा येवन आपल्या पुता बरो करी जाय म्हणून विनंती करता. आनी जेजू ताका सांगता, वच आनी तुजो पूत बरो जातलो. जेचें उतर पातयेवन तो वेता आनी वाटेर आसतना ते सेवक घेवन सांगता, तुजो पूत बरो जालो म्हणून. आनी हें घडीत पळोवन घेवन सरदार आनी सगळ्यां ताचें कुटाम जेचेर विस्वास दवरता. तर ह्या घडिता वरवीं हा जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय जेजू ह्या संवसारांत आयला आम्हा समेस्तां बरें करच्याक, आम्हा समेस्तां बरी भलायकी दिवच्याक. जेजू कोणाकी भेदभाव करिना. कोण तशें भावार्थान येता, पातळेन येता, ताची सर्वांची मागणी आयकून ताणें मागिल्लें तो फावो करता. तशेंच हो सरदार वर्त्या हुद्द्यार तो आसलो जाल्यार खालतो जावन जे सरशीं तो येता, जेचेर पातणी दवरता, जेच्या उतराचेर पातयेवन तो आपल्या घरा फाटीं गेल्या वेळार ताचो पूत बरो जाता. वय तो खालतो जावन आयलो, जेचे ताणें विस्वास दवरलो, जेची उतरां ताणें पातयलीं आनी हाचे वरवीं ताचो पूत बरो जालो. तर आमी जे सरशी आमी आयल्या वेळार जेजू लागीं आमी मागतना असल्या खालतेपणान बरवशान आमी जे सरशी आयल्यार जेजू आमचें मागणें आयकून घेवन कितें आमी मागता तें आमकां फावो करता. तशें आयच्या वांजेल विशेश करून आमच्या कुटुंबाच्या लोकां खातीर, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागूंक आमकां उलो दिता. केन्ना आमचे कुटुंबाचे आनी मोगाचे व्यक्ती कश्टा दुखांत आसतात, पिडेंत आसतात, आमी तांचे पासून मागल्यार जेजू आमचें मागणें आयकून घेवन तांकां बरी भलायकी दिता. तशें आज जायते जाण आमचे पासून मागतात, तांचे मागणें आयकून घेवन जेजू आमकां आशिर्वादांनी भरता आनी आमकां बऱ्या भलायकेन दवरता. ते देखून आमचे पासून आमी मागूंक जाय आनी विशेश करून आमी हेरां पासून आमी मागूंक जाय. हेरां पासून आमी मागल्या वेळार आमचें मागणें आयकून घेवन आमी मागलें जेजू तांकां फावो करता. असलो संदेश हा जेजू ह्या वांजेलाच्या घडिता वरवीं आमकां दिवन आसा.